6 जूनाक स्वतः मुख्यमंत्र्यान उक्तावण केल्लो वाशी दिवचल बायपास रस्तो एके वटेन बंद करपाची नामुष्की येरादारी विभागाचेर आयली। पालसन कोसळ्ळ्यान परत काम करचे पडला। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। फाटल्या म्हयन्याच्या 6 तारखेक इनॉग्रेशन जाल्लो दिवचलचो 4 लेन बायपास सध्या एक लेन ताजी बंद आसा, म्हणजे फक्त 2 लेनीच चलता सध्या। खुबशे एक्सिडेंट ह्या बायपासार जाल्ले, तशेंच 27 तारखेक लँडस्लायडूय जाल्ली। त्याच्या उपरांत एक लेन सध्या बंद केलेली आसा आनी लोकांचें म्हणणें आसा की इनकम्प्लीट हो बायपास आसून सुद्दां इनॉग्रेशन करून लोकांच्या सेवेन हाडलेलो, पूण ताचो फावो तितको उपयोग जायना आनी सध्या तो बायपास एक लेन सध्या बंद आसा। ताचेर विचार करपाक जाय सरकारान की इनकम्प्लीट वर्क आसता ते सारके करूनच अशे जे प्रोजेक्ट आसा ते लोकांच्या सेवे खातीर हाडपाक जाय। म्हणून हो जो दिवचलचो बायपास आसा एक म्हत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट आनी ताचेर अशे इन्सिडंट जावप ही बरी गोश्ट न्ही, कित्याक तर लोकांचे पयशे पब्लीक मनी ह्या प्रोजेक्टाक लागतात आनी ते लोकां मुखार येवपाक जाय, पूण तशें जातना हांगा दिसना। खुबशे एक्सिडेंट ह्या हेजेर जाल्या। खुबश्या लोकांनी म्हटलेलें की जे दोनी सायडीन जंक्शनां आसा थंयसर एक्सिडेंट जावपाची शक्यता आसा, तशें एक्सिडेंटूय जाल्या। तशेंच गोरवांकूय ह्या हेचेर बायपासार मरण आयिल्लें आसा, कित्याक लायटी पेटना अशें लोकांचें म्हणणें आशिल्लें। पूण अशें दिसता की जो प्रोजेक्ट करता ताचेर विचार करून सरकारान प्रोजेक्ट करपाक जाय, नाजाल्यार अश्यो गोश्टी ज्यो आसा त्यो घडटात। लँडस्लायड जाली 27 तारखेक, परतूय लँडस्लायड जावपाची शक्यता आसा थंय, कित्याक मोठ्या प्रमाणान पावस सध्या पडटा। ताचेर विचार करपाक जाय आनी सारके जे सायडीक जागा आसा ती एक्वायर करून लोकांची जी सेफ्टी आसा ती पळोवनूच परत एकदा लोकां खातीर हो रस्तो जो आसा तो ओपन करपाक जाय। कोमो कितलोय पाटल्या पोना धापलो म्हण फातोड जावपाची उरना। सरकारान घाई बोवाळान केल्ली भौशीक कामां कालांतरान एक्सपोज जातातच। ताचो अनुभव दिवचले आयलो। दिवचलचो आदलो आमदार नरेश सावळानी ह्या विशयाचेर प्रतिक्रिया दिताना जांनी उक्तावण केल्ले तांनी हो रस्तो येरादारी खातीर खऱ्यांनीच पूर्ण जाला काय ना ते पळोवपाक जाय आसले अशें सांगले। आयकात। आता जो हे आसा नवीन बायपास जो इनॉग्रेशन जाल्लो 6 तारखेक, अजून 1 म्हयनो जालो तेका आयज, आनी खुबशे एक्सिडेंट थंय जाल्या। फाटीं लँडस्लायडूय जाली आनी एक तुमी पयलीं आमदार आशिल्ले आनी तेन्नाय बी तो रोड एक्चुअली हे जाल्लो, पूण तुमकां कशें दिसता तो इनकम्प्लीट आसा आनी पयलींच इनॉग्रेशन केला असो? वास्तवीक जो बायपास आसा पळय तो बायपास जावप ही काळाची गरज आसा आनी हो बायपास आसा पळय जो म्हाज्या टेन्युराक जो 12 ते 17च्या दरम्यान तेजें लँड एक्विजिशन जाल्लें आनी मागीर तेच्या उपरांत झाडां कापपाचें काम चडशें जाल्लें। आतां हो बायपास कंप्लीट ऑलमोस्ट जाल्लो आसा। आतां तो कंप्लीट जेन्ना जालो तेन्ना तो कंप्लीट सारको जालो काय ना, तेजे लँड इरोजन म्हण लँड कोलॅप्स जावपाचे चान्सीस किंवा बाकीचे इतर एक्सिडेंटल झोन जे आसा पळय ते पळोवपाचें काम जे आसा पळय ते PWDचें काम। कोणेय खंयचोय जो हे आसा पळय ती जबाबदारी आसा, ती जबाबदारी आपल्या आंगावेली कोणी झडकूंक जायना, ही जबाबदारी PWDची। पूण तेच्या बरोबर ते PWD कॉन्फिडन्सान घेवन तो खरोच गाडयो चलोवपाच्या लायकीचो रस्तो आसा काय ना हे पळोवपाचें काम जे लोक कोण तेचें उद्घाटन करता पळय तेंचे आसता। सो ते कोणी काय पळयलें ना, खंयचे एक्सिडेंट झोन खंय बॅरिकेड्स घालपाक जाय, खंय आनी कितें तरी रिटेनिंग वॉल काडपाक जाय, खंय आनी बाकीचें कितें करपाक जाय हे कोणेच पळयलें ना। वास्तवीक हे पळोवपाची गरज आसली। जे कोण इनॉग्रेशन ज्या लोकांनी केलें पळय त्या लोकांनी पळोवपाची गरज आसली। आतां रडून काय फायदो ना, पूण बेगींतल्या बेगीन हे आतां करप आनी जो बायपास केला पळय तो लोकांच्या सेवेक हाडप। आतां थंयच्यान ट्राफीक वळप ही काळाची गरज आसा। आतां आनी एक गजाल सांगता की आतां एक्चुअली तो हायवे 2 सायडीन तेचे 2 वे आसा, आतां 1 वे केला। 1 वे करतूच परत एकदा मेजर एक्सिडेंट जावपाची शक्यता आसा। त्याच्या खातीर सरकारान बेगींतल्या बेगीन ह्या बायपासाचेर काम करपाची गरज आसा। एक्सिडेंटल झोन जे आसा पळय ते सगळे तेची केअर घेवपाची आसा आनी त्याच बरोबर जे कोलॅप्स जाता जे जागा जे लँडस्लायडींग जे जावपाचें आतां जाला किंवा जावपाचें आसा थंय रिटेनिंग वॉल किंवा जाळी घालप
नेट घालप आणि थंय रिटेन करप वॉल ही काळाची गरज आसा आनी ते सरकारान करपाक जाय. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, जवाहर बर्वे आणि भक्ती पैबाळगी.